भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. इसाया प्रवद पुस्तकांत 22:3 वोल्ड 4 आमकां सकाळचे बासोणी देव दिवन आसा. ही बासोणी खंयची म्हूण आयकत आसतना देवाची बासोणी आमच्या काळजांत आमच्या मौनांत आमच्या जिवितांत तरी एक बासोणे वयर हो शनिवाराचो दीस आमी आराम करया. बासोणी ही जावन आसा आयसाय चॅप्टर 43 वर्स 4 अशें म्हणटकीर तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक. तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक. तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक. तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक. परतून तुका मान फावो हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुज्या बदला मनशाक दिता आनी जिवा बदलाक राष्ट्राक दिता. वर्स 5 भिये नाका कित्याक हांव तुज्या सव्या आसा. म्हणया भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. परतून म्हणया आमी भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. अनेक पुटी म्हणया आमी भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. अनेक पुटी म्हणया आमी भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. देवाची बासोणी आज सकाळीच्या वेळार ह्या शनिवाराच्या दिसा आमकां देवाचें उतर म्हणटा की तूं म्हज्या दृश्टीन मोलाक दी देखून तुका मान फाव. फी वर्ड्स म्हज्या मोगाचे न्हू हांव इंग्लिशान ट्रान्सलेट करता. उतार अशें म्हणटा की पळय एक देवाचें उतर आमी आयकुया. Let us listen to the word of God. एक फर्स्ट प्रॉमिस सकाळीच्या वेळार आमी आयकुंक जाय. First promise this morning we must listen. देव बसयता तो मनशाक तो दिता. Whatever God promises He gives to His people. देव बसयता तो मनशाक दिता. Whatever God promises He gives to His people. ताच्या बसवणेचेर पूर्ण विश्वास आमी दवरूंक जाय. We must keep full faith in His promises. ताच्या बसवणेचेर संपूर्ण विश्वास आमी दवरूंक जाय. We must keep full hope in His promises. देवाच्या बसवणेचेर विश्वास दवरना We don't keep faith in the promises of God. ह्या संस्थेच्या मनशाच्या उतराचेर बसवणेचेर विश्वास दवरता जाल्यार If we keep faith in the words of the human beings, then कितल्या पटी आमी सकयल पडोवं नागी.
How many times haven't we fallen down? कित्या प्रेम सकला पडून आगी How many times haven't we fallen आज down? उतार सकाळचे अशें म्हणटा आमकां This morning the word of God says, तू म्हज्या दृश्टीन मोलादीक you are precious in my तू sight. म्हज्या दृश्टीन मोलादीक You are precious in my sight. वर्स 5 अशें म्हणटा गी Verse 5 says भिये this, नाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा do not fear for I am with you. सर्ग आनी संवसार असलो देवास आमकां अशें म्हणटा गी The God who created the heaven and earth tells us तू that भिये नाका हांव तुज्या सवे आसा you don't fear, I am with you. परतवरा सांपडल्या स्त्रियेक जेजूच्या मुखार हाडून दवरल्या वेळार When the woman who was caught in adultery was brought before Jesus, सगळ्यांच्या लोकांच्या हातांचे फातर असले every person had stones in their hands. जेजूची जिवितां काकुळत आसली Jesus had mercy in his life. जेजूच्या जिवितांत काकुळत भायर सरली त्या स्त्रियेच्या जिवितांत Jesus' mercy flowed out from his life to the woman. जेन्ना जेजूच्या जिवितांत काकुळत त्या स्त्रियेच्या जिवितां भायर येत असताना When the mercy of Jesus flowed into the life of that woman, तांच्या हातांतले फातर एक एक सकयल पडोंक लागले the stones from their hands fell down one by one. कित्याक म्हळ्यार Why? Because म्हज्या मोगाच्या जिवितांत कितें केलें तांकां कळीत जालें जावं फ्रो they might have known what they have done in their life. ह्या सकाळच्या वेळार This morning, आमी उलो मारूंक जाय सोम्याची काकुती खातीर let us call out to the mercy of ह्या God. कालवारी तो उमकळ्ळा आमच्या सगळ्यांच्या बाचावे खातीर This Calvary it has been for our salvation. बापा तांकां बक्षी म्हणलो तोच जेजू Father, forgive them. Jesus who said आज that. बापा तांची काकूत कर म्हणलो तोच जेजू Jesus who said that, Father, forgive them. हर एक दिसा ताची दैवी काकूत आमचे वतय आसा Every day pours out his divine mercy on us. आज म्हज्या मोगाचे न्हू Today, my loving people, परत वर सांपडल्या स्त्री एक जेजू म्हणा लागलो की Jesus said to the woman caught in हांगास adultery, कोणेय तुका फातरो ना की has no one ever stoned you? हांवी ना I don't stone you. म्हजेर आसा काकूत I have mercy. म्हजेर आसा दया I have compassion. म्हजेर आसा मोग I have love. त्या भिया नाका That is why don't हांव fear. तुजो देव जावन आसा I am your हांव God. तुज्या कितें कालवारी उमकाडला I have hung myself on तुका Calvary for सोडोवच्या you, खातीर to set you तुका free, बाचे विलापोवच्या खातीर to save you, तुका नवे जिवीत दिवच्या खातीर to give you a new तुका life, सुटका मेळच्या खातीर to deliver you, तुका सडवण लाभच्या खातीर to be delivered. हांव वायला I have come. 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 ही पासून This promise. ही पासून This promise. जेजू आयला Jesus has come म्हज्या खातीर for me, तुज्या खातीर for you. म्हज्या मोगाचेर त्या खातीर आज आमी हांव आनी म्हजे घराणे जेजूक आमी जिवीत आमी समर्पीत करया हांगा उतार पुरवान अशें म्हणटा की इसाया प्रवादी पुस्तकांत 3:3 वोड 1 म्हणटा भिया नाका कित्याक हांवें तुका सोडयला परतून म्हणटा हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला तूं मोजस तूं मोजस तूं Moses. तूं Moses. तूं मोजस जावन आसा तूं दुसऱ्याचो जावंक साधना तूं लैंगीकपणाचो जावंक साधना तूं बेबद्यापणो जावंक साधना तूं अनिष्काळपणा जिवितांत जियोचो तसलो जावंक साधना तूं मोजो तूं मोजो तूं मोजो त्या म्हज्या मोगाचेर म्हजो म्हणली भासण दिलो जेजू आमच्या जिवितांत सदां काळ रावता आनी सांबाळटा ह्या दिसांनी पळया आत्तां तें एक्सिडेंटा आत्तां तें कॅन्सर म्हणलें आयकूंक मेळटा आत्तां तें हार्ट अटॅक जाल्लें आयकूंक मेळटा आत्तां मेलो आत्तां हॉस्पिटलांत जॉयन जालो एडमीट जालो आनी कितें जालें कंटिन्यू आयकत आसा आज देवाची भासोणी तुमी आयकून घ्या आनी स्वीकार करा ती भासोणी त्या भासोणी वयर जीव घ्या ती भासोणी आज सगळ्या वायटांतां तसो जेजू आमकां त्या उतरां मार्फत सुटका आनी सोडवून लाभोवंक शकता त्या खातीर आमी त्या जेजू आराधन करया त्या जेजूक स्तुती करया सकाळच्या वेळार एकडी आमच्या दोळ्या आमी धांपया जण एकले मागया आयच्या दिसा प्रत्येक तर ताची काकूत आमच्या जिवितांत देवन येवन दी म्हणून सगळे विश्वासान पावर्तान मागया मोगाळा बापा ह्या सकाळच्या वेळ तुका आमी अर्घ दिता बापा जशी रात तुवें दिलाय तसो दीस तूं दिता आसाय बापा हे सकाळच्या वेळा तुका काळजांत अर्घ दिता तुका वाकणटा तुका दिन वाचता तूं विश्वासी आनी दयाळ जावन आसा म्हज्या फाटल्यान म्हणा
मोकळा बापा मोकळा बापा तुका आम्ही अर्घ दिताव तुका आम्ही अर्घ दिताव तुका आम्ही वाकणटाव तुका आम्ही वाकणटाव तुका आम्ही दिन वाचताव तुका आम्ही दिन तू वाचताव विश्वासी तू विश्वासी तू दयाळ तू दयाळ तू मोगाळ तू मोगाळ तू तुझ्या भुरग्यांचो मोग करत्या साय तू तुझ्या भुरग्यांचो मोग करते जसे तुम्ही रात दिलाय जसे तुवें रात दिलाय तसो तू दीस दित्या साय तसो तू दीस दिते आसले या सकाळीच्या वेळार या सकाळी तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दिसून या तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दिसून या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या तुझ्या वेळार मोगाचो अनुभव आमकां दिसून या तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका या दिसून सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या तुझ्या वेळार मोगाचो अनुभव म्हाका दिसून या तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दिसून म्हजी काकूत कसून या म्हजी काकूट करसून म्हजे दायळेचो जासून या तुझे दयाळेचो जासून तुझ्या मोगान म्हाका भरसून या तुझ्या मोगान म्हाका तुझ्या भरसून दैवी शक्तीर म्हाका भरसून या तुझ्या दैविक शक्तीन म्हाका तुझ्या भरसून स्पिरितार म्हाका भरसून या तुझ्या स्पिरितान म्हाका भरसून हालेलुया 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 जाणेकले आमचे दोळे आम्ही दापिया प्रत्येक तरा आम्ही जाणेकले सुमेची काकुती उलामान या सकाळीच्या वेळा आमचे सगळे घराणे जेजूचे ते समर्पित करूया आणि विश्वास म्हणूया वेळा तुझ्या मोगान वैषम्या भर सगळे ते तुझ्या परतुन्या भर भरचे ग तुझ्या मोगान तुझ्या मोगान भर सगळे ते तुझ्या तुझ्या उदरान परतून भर तुझे भर मुझे ग तुझ्या मोगान तुझ्या मोगान भर सगळे ते वैषम्या तुझ्या उदरान अनेक पुढे म्हणे आम्ही जाणेकले भर तुझे ग जेजू तुझ्या we worship you मोगान Lord भर सगळे ते तुझ्या उदरान वैषम्या आवानी मुझे सगळे घराणे तुझे भावाने मुझे घराणे तुझे आराधन करता हूँ जेजू आवानी मुझे सगळे घराणे तुझे आराधन करता म्हणूया भावाने सगळे मुझे घराणे आवानी मुझे सगळे घराणे सगळे ते घराणे समर्पित कर सकाळच्या वेळा ते जेजू आराधन करूया भावाने मुझे घराणे बापा पिता पवित्र आत्मा आराधन करता हूँ जेजू तुझ्या भाग्यवंताने अमोली भक्ता आज सब रिताळ कर्या वळा हर एक घराणे आमका सुख आणि सडवा प्राप्त कर्या वळा देवसरच्या काळोखच्या अंतरच्या वाईट संकटां आमका सोडे सुम्या तुझे आराधन करता हालेलुया आराधना तुका जेजू हालेलुया we worship you Lord आराधना हालेलुया हालेलुया आराधन हालेलुया हालेलुया आराधन हालेलुया हालेलुया आराधन आराधना हालेलुया हालेलुया आराधन आराधना हालेलुया हालेलुया आराधन हालेलुया हालेलुया आराधन आराधना हालेलुया हालेलुया आराधन आराधना सगळा हालेलुया हालेलुया we worship and praise you with glory आराधना हालेलुया हालेलुया आराधना हालेलुया आराधना हालेलुया आराधना हालेलुया आराधन आराधना येशुवे हालेलुया आराधना हालेलुया आराधना हालेलुया आराधना Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We praise you, Jesus. We glorify you. We worship
worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. We thank you, Jesus. We praise you, Jesus. Hallelujah. We glory, hallelujah. We worship you. दोळ आमचे दप्यात जेजू सकाळच्या वेळा आमकां समेत समर्पित करूया. आयचो दीस त्या जेजूच्या समर्पित करूया. ताची दैवी काकूत आमच्या जिवितांत देवन येवं दी वेळा दैवी पदवी आमच्या जिवितांत देवन येवं दी. सगळ्या वायटाचो निवारो दी म्हणून जेजू अर्घ दिवन म्हणया. तुझे बरबस्ता वैसुम्या विघ्नाकांता वै जेजू फुलो मारता वर्तन म्हणया आमी. वाऱ्या वादळा तुझ्यार बरवस्ता तुझे बरबस्ता वेगना अनवरा विघ्नाकांता फुलो मारता वाऱ्या वादळा वैसुम्या जेजू तुझे बरबस्ता वै जेजू विघ्नाकांता वै जेजू फुलो मारता आवानी म्हजे सगळे घराणे तुझे आराधन करता. जाणकले म्हणे आम्ही आव्हाने तुझे घराणे आवानी म्हजे सगळे घराणे तुझे आराधन करता. आव्हाने तुझे सगळे घराणे आवानी म्हजे सगळे घराणे तुझे आराधन करता. We worship and praise you, we glory, hallelujah, hallelujah, आराधन hallelujah, हालेलुया आराधन, आराधन hallelujah, हालेलुया आराधन hallelujah, हालेलुया आराधन, आराधन hallelujah, हालेलुया आराधन हालेलुया आराधन हालेलुया आराधन हालेलुया. समेचे दैवी सकत या सगळे स्पर्श करून देवा देवसराचे काळोखाचे अंतराचे पदवेता सुटका सडवण सगळं फनमध्ये सुटका प्राप्ती जाऊन देवळा जे तुझ्या रगप्रिय वळवून देवळा काळोखाच्या पदवेता अंतराचे सत्यता सुटका सडा प्राप्ती जाऊन देवळा. हालेलुया आराधना आराधन Hallelujah. We worship you, Lord. Glorify your name, Lord. आराधना तू ऐकला कस, महिमा तू ऐकला कस, स्तुती तू ऐकला कस, होगळाप तू ऐकला कस, येशू. हे कालवरचे रक्त आमकां सुटका आनी सर्वांक लाभयचें येशू. हे कालवरचे रक्त आमकां सोडयचें येशू. अकंतता भिरांतता अस्कत्य असमतता सोडयचें येशू. देवाचे उतार आज सकाळच्या वेळार आमकां सुटका आनी सडवण लाभों दी. कित्याक थोडो वेळ आज इंग्लिशांत फे वर्ड ऑफ गॉड हांवें तुमकां दिल्ले म्हळ्यार प्रत्येक तरान एका भुरग्यान दिल्ले टेस्टमनी भयणीन दिल्ले टेस्टमनी अशें आसा की ब्रदर म्हाका कोंकणी समजना हांव पारगांवांत काम करते आसा. जायते समस्या म्हज्या जिवितांत आयले कित्याक ह्या दिसांनी डिसेंबरच्या 1 तारीखेक हांव समस्या वय समस्या म्हाका कोंकणी बिलकुल समजना जाल्यार तुमी दिवच्या प्रॉमिस वर्ड ऑफ गॉड वयर फुल्ली म्हाका भरोसो आसलो आनी कशें म्हणटा इंग्लीश सांगचे वर्ड ऑफ गॉड बरोवन घेताली कंटिन्यू वाचतली आपूण. म्हज्या घोवान म्हाका डायवोर्स दिता म्हूण फाटल्या 4 म्हयने तो बेस्टोन आसा आनी फाटल्या 2 म्हयने तो टोटली आमचे तो भायर गेलो विंगड रावलो आनी ते डायवोर्स सगळे तयार करनासलो. तुमच्या मागणी हांवें आयकूंक सुरू केले. मागणी आयकत आसतना बट म्हाका कोंकणी येना बिलकुल म्हाका समजना. ओन्ली वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या काळजा भितर वर्ड ऑफ गॉड देवाचे उतार म्हज्या काळजा भितर रिगताले. देवाचे उतार बदलिताले. जेन्ना तुमच्या मागणी आयकत आसतना बायबल घेवन आपूण बसताली आनी जेन्ना देवाचे उतार म्हज्या भितर कितेंय रितीचें परिवर्तन हांव सुरू केलें.
हांव जायते रागिश्ट आसली म्हज्या म्हाका बगसूंक जायनातले कित्याक एकदम स्ट्रॉंग डिसिजन घेतले की तो कितेंय करून म्हाका पडून वचूं ना कित्याक म्हाका काम आसा हुद्दो आसा मान आसा जागो आसा हांवें कित्याक त्या भगवाचे म्हणलें म्हज्या भितर आसलें आनी जेन्ना तुमी सांगचे एक एक वर्ड ऑफ गॉड ते म्हज्या भितर बदलूंक सुरू केलें हांवें तो कॉल केलें आज जेजूच्या नांवान हांव तुजे बक्षणे विचारता आनी जेजूच्या नांवान तूं म्हाका बक्षिताय घे सडनली गो शॉक कित्याक चॅलेंज मान उबे रावल्ले ताच्या मुखार ते बायल एक बरी म्हज्या मोगाचें पिगळोंक सुरू जालें आयज बरी पिगळोंक सुरू जालें एकदम ताका शॉक आनी तेच भयण आपल्या घोवाक म्हणूंक लागली की सदां न्ही हांव देवाचें उतर वाचता देवाचें उतर आयकता देवाचें उतर म्हाका बदलिला तर आज आमी राग आमकां नाका आमी एक जावया मोगान जियोवया म्हज्या घोव बायला सांगाता मेळ्ळी जायती वरान वरां उलयली ती त्या सुद्दां मागणें केलें आज प्रत्येक त्या बायलांनी घोव आज सांगाता जियेत आसा ती म्हणाली आमच्या कोर्टांत डायवोर्स जावचें नासलें देवाच्या उतरां मारिफात देवाच्या उतरान आमकां बदललें म्हज्या मोगाचें देवाच्या उतरां इतली सगळ्यात आसा वयसला कित्याक ते उतर आमी वाचिना कित्याक ते उतर आमी जिरायना कित्याक परतून परतून वाचा काटोळ आयल्यार व्हडना बेजार जाल्यार व्हडना इवन तुमच्या मोती ना जाल्यार व्हडना वाचा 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 ते उतार आमकां बदलिता ते उतार आमकां परिवर्तन करता वर्ड देवाचे उतार आमकां सोडयता देवाचे उतार देव सारकें सांगलेता सुटका लाभयता देवाचे उतार सांगलेता सुटयता देवाचे उतार नवे जिबी दिता तर म्हज्या मोगाचेर एक मनशाचें उतार आज हांव तुका थंय व्हरता पावयता म्हणला तक्षण त्या मनशाच्या उतरां पाद्यता वय जाल्यार कालवर उमकळ्ळ्या त्या जेजूच्या उतराचेर कितलो आमचो भरोसो आसा आज कितलो आमच्या हातान बायबल आसा आज आमी परतून फाटीं पळोवचें नाका त्या खातीर जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 7 म्हणटा की जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 7 सर्वेस्परान जोशुआक म्हळें आज हांव तुका सगळ्या इस्रायला मुखार वर्तो करतलो परतून म्हणटा सर्वेस्परान जोशुआक म्हळें म्हज्या फाटल्यान म्हणा सर्वेस्परान जोशुआक म्हळें आज हांव तुका सगळ्या इस्रायला मुखार वर्तो करतलो आनी हे वरवीं जसे हांव मोइजे सोवे आसलो तशे तुजे सोवे आसा म्हण सकड वळखून घेतले सेकंड क्रोनिकल चॅप्टर 1 वर्स 1 परतून उताश दाविदाच्या पुता सलमोन आपल्या राज्यांत आपली पदवी थीर केली कित्याक सर्वेस्पर ताचो देव ताच्या सवे आसलो आनी ताणे ताका भोव वर्तो केलो वर्तो केलो तर म्हज्या मोगाचेर तो देव आज तुका आनी म्हाका वर्तो करचो ना की आज आमी परमोन्न देवाचे सवलत आसात न्ही परतून जफानिया 3:18 म्हणटा की जफानिया चॅप्टर 3:18 हांव तुजे निर्बाळ पयस करतलो ताची लस तुका आणखी भोगूंक पडची ना परत इतिहासाच्या पहिल्या पुस्तकान फर्स्ट क्रोनिकल चॅप्टर 29 वर्स 25 सर्वेस्परान सलमाओक सर्व इस्रायलीच्या दोळ्या मुखार वर्तो केलो ताणे ताचे राजवडके आसले वैभव दिले की ताच्या आदी असलेल्या इस्रायलाच्या खंयच्याच रायाक तसले वैभव मेळोवंक नासले सलमाओ म्हज्या मोगाचेर अति वैर देवान वैर उबारले मात्र न्ही की इतली ग्रेस काय ताका मेळ्ळी की खंयच्याय राया कडेन नासले तर म्हज्या मोगाचेर हे बसणेच्या पातळी दवरून आयज दीस आमी आराम करता आसतना खरेंच म्हज्या मोगाचेर तसो देव तो वैर उबारतलो आज हे कालवारीचे दिश्ट कांचोवया आनी मागया वळा परतून आमची दोळां आमी धांप्या वळा जाता जर हात उक्ते दवरा परतून म्हणे हालेलुया प्रति आराधन म्हणून ते जेजूक एक सकाळीच्या वेळा आराधन करूया आराधन करता आसतना हांव मागतलो ह्या वेळा सगळ्या तुज्या समस्या खातीर तुज्या कश्टा खातीर तुज्या अडकळे खातीर तुज्या अडचणे खातीर तुज्या बेजारा खातीर तुज्या खती खातीर तुज्या उण्यापणा खातीर तुज्या अडकळे खातीर जेजू नासरताच्या नांवान
सगळं सांगण्यात सुटका प्राप्त जाऊ दे. जेजूचे भो भगवंत अमोलिक रगत तुझे वळवून देवळा. जेजूचे भो भगवंत अमोलिक रगत तुझे वळवून देवळा. जेजूचे भो भगवंत अमोलिक रगत तुझे वळवून दे, वळवून दे, वळवून देवळा. सगळ्या कष्टातून अनवरतून इरारतून बेसरतून राखून वरू दे, सांभाळ वरू द्यायच्या दिवसा. आराधन हालेलुया, आराधन आराधन हालेलुया, आराधन हालेलुया, आराधन हालेलुया. Spirit and virtues, दैवी सत्ता virtues, आराधन हालेलुया, आराधन हालेलुया, आराधन. प्रेज द लॉर्ड. मगच आयच्या दिसाचे अनाउन्समेंट ह्या परी आसात. आज सेंट फ्रांसिस झेवियर चर्च आसगांव सावंतवाडी हांगासर सकाळी 9 वरां 5 वरां पर्यंत एक विशेष रेतीर मांडून हाडल्या. सर्वांक वत्तायेचें आपोवणें जावन आसा. सावंतवाडी आसगांव तशेंच लागशीं आसलेल्या हर एका लोकांक एक वत्तायेचें आपोवणें जावन आसा. ह्या व्हडा संख्यान जेजू ख्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादा ह्या रेतीरेंत आमी जोड घेवया. ब्रदर प्रकाश डिसोजा, डिवायन मर्सी टीम आनी इतर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. ह्या व्हडा संख्यान जेजू ख्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादा आमी जोड घेवया. मार्चची 8 तारीख म्हळ्यार आयताराच्या दिसा डिवायन मर्सी चर्च वडगांव शेरी पुणे हांगासर सकाळी 10 वरां 5 वरां पर्यंत एक वर्ती रेतीर मांडून हाडल्या. ब्रदर प्रकाश डिसोजा, डिवायन मर्सी टीम आनी इतर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. ह्या व्हडा संख्यान आनी जेजू ख्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादा आमी जोड घेवया. आमी येदोळूच अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे मार्चच्या 13, 14 आनी 15 तारीखेर चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट हांगासर सांजे 4:30 वरां राती 10 वरां पर्यंत प्राचित काळाची विशेष रेतीर मांडून हाडल्या. मार्चच्या 13, 14, 15 तारीखेर सांजेर फादर जोसेफ एडॉट्टू, फादर मॅथ्यू एलेवेंगल, आर्च बिशप जॉन रॉड्रिगस, सांगातच बिशप बार्तोल बरेट्टो आनी इतर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. मार्चच्या 13 तारीखेर सकाळींच्या दिसा विशेष मांडावळ सर्व बॉम्बे कॅरिझमॅटिक लिडर्स, सर्व मुखेली तशेंच डॉक्टर्स, नर्सां खातीर ही मांडावळ आसतली. सांगातच मार्चच्या 14 तारीखेर याजकांक तशेंच धार्मीक भाव भयणींक विशेष मांडावळ आसतली. आनी मार्चच्या 15 तारीखेर सकाळी 9 वरां 1 वरां म्हणसर युवा जनां खातीर एक विशेष मांडावळ आनी दनपारां 1-1.5 वरां 4 वरां म्हणसर कोंकणी विशेष रॅली ह्या सुवातेर हजर आसतली. सांगातच सांजेर 4:30 वरां 10 वरां पर्यंत इंग्लीश रेतीर फादर जोसेफ एडॉट्टू, फादर मॅथ्यू एलेवेंगल, बिशप बार्तोल बरेट्टो ह्या सुवातेर हजर आसतले. सर्वांक एक वत्तायेचें आपोवणें जावन आसा. ह्या व्हडा संख्यान ह्या रेतीर एक विशेष कुपानां आसात जी कोणा बूक करूंक आसा. तुमी 9702957091 ह्या नंबराचेर कॉल करून तुमची कुपानां तुमी बूक करियेत. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण ताच्या पुताच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताचें भाड्याचें घर सडनली ताका सुटचें पडलें आनी तो एक दुसऱ्या बऱ्या घराच्या सोदनेर आसलो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी खळनासतना उसान ताका बरें घर मेळचे खातीर मागून आसलें. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी ताका एक बऱ्यांतलें बरें भाड्याचें घर मेळ्ळें देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 57 वर्स 1. म्हजी काकुळट कर देवा, म्हजी काकुळट कर, कित्याक हांव तुका शरणा येता. विघ्नां सोंपसर तुज्या पाकटाच्या सवळेंत हांव आसरो घेतां. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपल्या दुवेच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हज्या दुवेचे काजार बऱ्या तरेन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल्लें. जायते अडकळी येतले जाल्ल्यान आमकां मस्त भिरांत दिसतली. त्या वेळार डिवायन मर्सी पंगडान आमकां देवाची उतरां दिलीं आनी ती उतरां आमी खळनासतना उसान मागून आशिल्ल्यां. देवाचे कृपेन म्हज्या दुवेचे काजार कसलेच अडकळी नासतना बऱ्या तरेन जालें देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां.
साम चॅप्टर 55 वर्स 18. म्हजे विरोध दुस्तेलांच्या हातांतलो तो म्हाका सोडून शांती दितलो, कित्याक म्हजे दुस्मान जायते आसात. प्रेज द लॉर्ड. संतान ही भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, फाटल्या एका वर्सांतावन म्हाका जॉयंट पेन आसले आनी म्हाका सारकें चलोवंक जायनातले. हांवें पेटिशन डिवायन मर्सी टिमाक धाडलें. देवाचें उतर म्हाका मेळ्ळें. उतर निरंतरी हांव उसारूंक लागली आनी योकरिस्ताच्या आराधनांत सद्दां हांवें भाग घेतले. देवाचे दयेन आनी देवाचे कृपेन आतां म्हाका चलोवंक जाता आनी म्हजें जॉयंट पेन आतां नापयंच जाला. ह्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्घ दितां, वाकणटां आनी दिनवासतां. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां उक्ते जातले. आसस फर्नांडीस शेलीम गोवातावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, फाटल्या एका वर्सांतावन म्हज्या हाताक एक वायट पॅच आसले आनी हांव जायते टेन्शनार बुडली, खंतीन बुडली आनी हांवें पेटिशन डिवायन मर्सी टिमाक धाडलें. देवाचें उतर म्हाका फावो जालें आनी निरंतरी देवाच्या उतरा मरिफात हांव बळवंत जाली. तितलेंच न्हय, हांव निरंतरी 2:45 4 वरांच्या आराधनेंत हांवें भाग घेतले. देवाचे वर्त्या कृपेन आनी देवाच्या वर्त्या बेसावान आज आतां म्हाका म्हजे पॅच, म्हज्या हाताक आसले वायट पॅच संपूर्ण निखळ्ळा, संपूर्ण डिसपियर जाला आनी त्या कारणाक लागून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्घ दितां, वाकणटां आनी दिनवासतां. मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 22. जे कितें भावार्थान तुमी मागतात तें सगळें तुमकां मेळटलें.